नमस्कार हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक कियोका दिता। इंडियन मेट्रोलॉजिकल खात्यान वातावरणान बदल जावपाची शिटकावणी दिलेली तातूंतल्या तातूंत आयतारा दीस कुशीत सांजे सातारी तालुक्यात चोगलावणी मारून कसकशांनी पावस चडलो म्हूण खबर मेळ्ळी। पावसा सांगता खूब वेळ भिजली ना जावन थंयचो लोक अडचणीन पडलो। The IMD Goa on Sunday issued a yellow alert across Goa stating torrential rains at isolated places till Wednesday. On Sunday late at night, thunder showers with gusty wind and lightning were reported in most parts of Sattari, Bicholi, Dhar Bandora and Sangem areas. The residents were relieved of the hot weather as the rains cooled the earth, bringing a change in the climate. As a result of these showers, a mass power outage was reported in various affected areas. Devendra for Herald TV. फाटले 20 दीस गांवांत फावत तितले उदक येना जावन त्रास जातात ते विशीं सियोली मान्नागोल वाठारांत रावपी लोकांनी कोर हुस्को उक्तायला। लागू जावपी अधिकारी मुद्दम लोकांचे हे अडचणींक दोळे धामतात आनी आजून पर्यंत ते विशीं उपाय घेवंक नात अशें त्या लोकांन म्हणलें। म्हयन्यांक ताका फकत 4 दीस उदकाची पुरवण करतात म्हूण तांणी सांगलें। ते दिसाचे उदीक कित्याक घेयना? कोणूय एक मनीस कामाक वयता पळय तो सकाळचो एक टायमींग आसता कामाक वयता, तेका पळय उदीक सोडटल्याकूय कामाचो टायमींग आसतलो न्हू की सकाळीं इतके बाबाक सोड म्हणून। तो रातचे सोडटा म्हणजे तो अजमोल हॉटेलांक जावन कित्याक तरी सोडटा म्हणजे तेका पयशे गावता आसतले। एक तर हांव सांगता MLA तो सोडपी कोण आहा तेका हांगा हाड, नाजाल्यार पयलीं पळय आमकां कोण सोडटालो टायम टू टायम तेका हाडून ते हांगा, नाजाल्यार सोडूंकूच नाका हाडूसा। कित्याक प्रत्येक वेळार तर आमकां नाल्यार उदीक येता खाला, वयर उदक येना म्हणजे कितें पिशावणा? म्हयन्याक 4 दीस उदीक सोडटा ते बरें सोडूंक नाका, उदीक दिवंक पळय नाका कोण सोडटा पळय म्हयन्याक 4 उदक येता। 4 दीस 5 दीस उदक येता, हेच ना उदकाचो थेंब ना। आमी इतके हाडटा उदक हाडटा, कोणाच्या टँकर घरा कडेन वयता पळय तेका उदक पावता, बाकीच्यांची लोकांची घरां आहा ती खंय हांगासरल्यान जाणटी बाबडी व्हरतली, पयसुली माथ्यार घेवन घरा व्हरतली एक एक पयसुली। थोड्यांक आयडना बसून हांगासर उदीक करपाक, नाल्यार सारखे बनूच करा, कनेक्शनूच नाका आमकां, उदकूच नाका। खेडेगांव जाल्ले हांगासर आमच्या शिवोलेन मान्य गोला। टँकर आमी बिलां सगळी फारीक करता, लायटीची बिलां भरिना, नळाची भरिना, हर घर जल खंय आतर ते जल उदीक जाय मरे सद्दां उदका शिवाय कामां जायना, रांदूंक जायना, जाणटली कशी आमी मेन पळय कोण सोडपी आहा न्हू तेका पयशे गावता जाल्यार हे पायपा काढून उडयतले तेन्ना म्हणटले बिलां भरिना म्हणून हेंकां उदीक दिना। आमचो लोक एक खंयचो आसचो ना की बिलां भरिना अशी, टायम टू टायम बिलां भरता। जर बिलां भरूंक नासलेली न्हू जाल्यार म्हणून येताली बाबा हेंकां उदीक सोडपाचें ना म्हणून। आमी आमचें जाला तरी कितें वयर उदीक येवपाक, सकयल कशें उदीक येता, वयर कितें चटणी आहा तेंकां एवरी टायम उदीक आसता। 8 8:30 म्हटल्यार उदीक येता ते 12:30 1 जायसर उदक आसता, पाटल्यांनी उदीक हाडटा आमी लोकांच्या नळाचे भरून भरून येयल्ल्या दिसा। ऑलमोस्ट आमकां 15-20 वर्सां जाली उदक येना सारकें घेवन सगळे आमच्या हांगा वाड्यावयलो लोक तिंगेर सकयल लायनीन रावतात 2 कोसल्यो भरपाक। आमच्या हांगा जर कितें फंक्शन आसतलें देवाचें जाल्यार उदक ना आमकां केन्नाय पळय। कितें म्हणटा तुमी? बरें वयर चडटा उदीक आनी ह्या पुढच्याकूच चडना उदीक, बिल्डिंगेनी चडटा। चडटात जाल्यार। आयतारा दीस शिरगांवचे श्री देवी लायराचे पवित्र परब उमेदीन आनी भक्तीन समोर उमली। देवीचो आशीर्वाद मागून आनी मागीर जात्रेक ओजारांनी बाळती ह्या जाग्यार आजीच जालेली दिसली। आमचे 5 दीस धोंड जेता शिवराक, 1 म्हयनो तरी नुस्तें मी अशें खायना। हो नुस्तें मी कितें तशें मांस खायना आनी 5 दीस न्हावन जेवपाचें, उदीक सुद्दां पिवंक जाय तर न्हावपाचें आनी उदीक पिवपाचें। तुमच्या घरान आसा धोंड? आमच्या घरान आमचे सगळे धोंड हे शिरगांव घरान म्हाजे 2 चेडे धोंड। ओके, भायर रावतात सेपरेट रावतात काय घरानूच रावतात ते? ना सेपरेट रावता, घरान जेयना अशें। घरान जेयनात, सेपरेट रांदून सेपरेट जेवप। सेपरेट जेवपाचें, ओके। घरांचे चुलीन रांदपाचें ना, वेगळी करप। वेगळे करप। ओके, तूं आतां 2 दीस लोकांची येवकार कसो करता लोकांक? लोक असे धोंड येता तांकां उदीक दिवंक जाय पिवूंक, तांबे भरून उदीक दिवंक जाय, थंड पिवंक जाय, थंड दिवपाचें। तीर्थ घरान येता आमच्या शिरगांवां, तीर्थ तांकां घालपाचें धोंडाक। देवळान तीर्थ गांवान घरांनी गावता, सगळ्या घरांनी तीर्थ गावता। तीर्थ गावता। तुम्ही घेवन दवरता? आमी घेवन येता, आमचो बोड येता घेवन येता। ओके, सो तुमी ते धोंडाक बिडांक धोंडाक मागीर ते दिवपाचें। तुमच्या घरान कितकोसो लोक जेवता आसतले, प्रसाद खावन वयता आसतले? आमच्या घरान 500 तरी धोंड आतां पिवन न्ही वयता।
पिवन तुम्ही सॉफ्ट ड्रिंक ड्रिंक उदीक बी अशें पिवन वयता काळींग बी शेकता सगळ्यांक दिता सगळ्यांक दिता कण्ण ना ते दोनदा खावपाचें ना दोनदा खावपाचे ना कित्याक ना कण्ण ही फळां रोय एकदांच खावपाचो कण्ण एका दिसाचो एकदा दनपारां एकदांच खावपाचो जाल्यार सांजे दोन ओके एकदां जेवण ना आयज 5 वेळेचं जेवण ना पाचवो दीस केन्ना जाता तो आयज 5 दीस जात्रेचो दीस तो पाचवो दीस 5 दीस आयतारा दीस जालेली शिरगांवची श्रीदेवी लायराची जात्रे वेळार पुलिसां कडेन आजीच जालेली उरपोजीचेर ताबो दवरूंक जावंक ना देखून थंयची परिस्थिती एकामेकाक मांडून वचपा सारकी जालोली. गोड्डी नासलेलो मनीस जाणटो ओस्तोरी वो भुरगो म्हूण पडे नासतना आजीच जालेल्या बाळार्थी एकामेकाक मेळत तशी दुखोलतना दिसताली. On Sunday, the auspicious Zatra of Sri Devi Lairai of Shirgaon began with great fervor and a huge crowd thronged the temple. But as the strength of the crowd was increasing, the number of police personnel decreased rapidly. The fair stretches from Asanora to Shirgaon, a distance of around 2 kilometers. The crowd was on the loose with no authorities to manage the crowd. As a result, the crowd turned into a stampede-like situation. Stall owners at the Zatra were holding their stalls to avoid getting crushed by the devotees. झाले तुमचे सगळे आता उमकणातल्यान वतले तुम्ही न्ही आता न्हान येयले वयले ओके उमकणा कितलो टाइम लागतलो आता उमकणा कडेन पावता देड वर आता कितके जाले सकाळचे 2 न्हान गेले ते Sagun for Herald TV. आयतारा दीस सकाळी वास्को साईनगर फाकीर गोलीत एक भिरांकूळ गोडणी घडली म्हूण खबर मेळ्ळी. ह्या वाठारान एका घरान गॅसीच्या सिलिंडरांतल्यान गॅस भायर सरूंक लागली, जाका लागून एकलो मनीस ओतरलो आनी ते एक जाण सितीदा भायर पडले. ताचो इलाज करूंक तांकां रोखडेच गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या हॉस्पिटलांत व्हेले. सिलिंडरांतली गॅस भायर सरपाचें कारण कितें ते विशीं पुलीस चौकशी कोत्तात. On Sunday morning, tragedy befell at Vasco when 4 men fell victim to an unknown cylinder gas leakage at Sai Nagar, Fakir Gali. This incident has claimed the life of one person. Luckily, the other 3 are currently unconscious and undergoing treatment at Goa Medical College Hospital. The victims, all young men who had recently arrived in Goa for work, had rented 2 rooms in the area. When neighbors attempted to wake them, they received no response, prompting concern. Vasco police are investigating the exact cause of the gas leak with more details awaited. गांव से आए थे 8 लड़के आए थे और दोनों 2 रूम में रहते थे, एक में 4 एक में 4 करके. उसके बाद वो रात को सोए थे 4 लड़के, तो गैस वैस चालू करके दरवाज़ा बंद करके सो गए. फिर रात में उनको गैस लगता है चढ़ गया, कुछ भी ऐसा कुछ, फिर गए. अभी रात में सुबह ये बगल वाले 4 लड़के दरवाज़ा पीट के थक गए, खोले नहीं. तब दरवाज़ा तोड़ के देखे तो सारे बेहोश पड़े, दांत मुंह से निकला है पूरा. ऐसा करके फिर ये लोग एम्बुलेंस का फ़ोन किया तो इधर हॉस्पिटल में लेके आए. नाम क्या है उनका? एक का धर्मवीर नाम है और दूसरे का संजय और तीसरे का अमन और चौथे का कुछ अशोक, ऐसा है कुछ नाम है. एक्सपायर हुआ उसका नाम क्या है? संजय नाम है उसका. संजय. क्या उम्र रहेगी उनकी? 24-25 के नीचे ही है सर. क्यों आए थे इधर? वो लोग आए थे घूमने, थोड़ा काम के चक्कर में आए थे. 1-2 महीने के लिए वो लोग आए थे बस. आपका नाम कौन सा गांव के लोग? बनारस की गाजीपुर जिला गाजीपुर है. वहाँ के वो लोग घूमने के लिए आए थे. म्हाका दिसता ते जेवण बी करता आसतना तेणे कितें गॅस लिकेज जाले आसतले आनी ते भुरगे मोबायलान खेळटाले दिसता 4 जाण आनी ते गॅस लिकेज जाले काय कळूंक ना. ओके. आनी आख्खे रूम बंद आशिल्ले तेंचे आनी फूल पॅक असले कारणान ताका कितें जालें, गॅस लिकेज जाल्या कारण तेन्ना एक एक्सपायर जाला म्हणून ऐकलां आमी आनी 3 जण इंजर्ड आसा अजून. आनी म्हाका दिसता की हितून इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. पुलीस बी येयल्ली आसली, मागीर फायर ब्रिगेडाची बी चॅक केल्ली आसा आनी सद्या तर तांकां आतां आमचे जवळचे ते हॉस्पिटल आसा तांकां घेवन गेल्ली आसा.
ॲक्च्युली सकाळी 8:30 सुमार 4 लोक आयिल्ले 108 ॲम्ब्युलन्सान घेवन आयिल्लो तातूंत एकटो एक्सपायर्ड आशिल्लो. आमकां हिस्ट्री अशी मेळ्ळ्या की ते पेशंट गॅस लीक तांच्या रुमान गॅस लीक जालो आनी उठतना तांकां खरस मारपाक लागली आनी एकट्याच्या तोंडांतल्यान रगत येवपाक लागलें आनी 4th पर्सन वॉज नॉट मुवींग ओन्ली, सो ही वॉज ब्रॉड डेड. सगळ्यांक चॅक करून आमी GMC धाडला तिगांक. एकटो डेड ब्रॉड डेड इज हियर ओन्ली. इन्व्हेस्टिगेशन इज गोईंग ऑन. पणजे पाट्यार कदंबा बसीच्या स्टँडा लागीं आंबेडकराची बागीशी मुखार असलेल्या मोंडणार बागीशी तापोवन दवरलेली 4 रोदांची गाडयेक कोण एकलो धपको दिवन पडून गेलो. बरे नशिबान एक घडणीन कोणाक कांयच वायट घडूंक ना. On Sunday morning around 6:30 a.m., a hit-and-run case was reported near Ambedkar Garden at Pato Panjim. The owner was shocked to see his car being destroyed by an anonymous vehicle. Some parts of the perpetrator's vehicle which fled from the site after hitting were seen on the road, indicating huge damage to his vehicle also. As per sources, the vehicle is suspected to be a black four-wheeler that rammed the car parked in the parking lot. Sagun for Herald TV. रातभर विमानांनी आनी जमनीर रावन भरपूर बॉम्ब घालून 19 लोकांचो जीव काडल्या उपरांत आनी हेर 7 जाणांक जोखमी कोत्तच आयतारा दीस इस्रायलान उत्तर गाजाच्या भागान उदीन जबालियाक आपणाचो झुजाच्यो तांक्यो धाडल्यो. हमासान त्या जाग्यार परत जमचे न्हय म्हूण आपणे ह्यो हालचाली चलयल्यो म्हूण इस्रायल सांगता. तो जागो सोडून वेचो म्हूण हुकूम दितच साबार गोराबे राफाक सोडून वचूंक लागले. ह्या झुजान फाटल्या वर्सा ऑक्टोबराची 7वी ताण 30,0971 लोकांक जिवेशी मारलो आनी 70,08 ओदीकूच लोक जोखमी जालो. The Israeli military ordered the evacuation of Jabalia in northern Gaza on Saturday, as it stepped up attacks there because, it said in a statement, Hamas was trying to reassemble its terrorist infrastructure and operatives in the area. Some 150,000 people have already fled Rafah over the past 6 days, according to the United Nations agency that aids Palestinians. It's such a difficult situation, the number of people displaced is very high, and none of them know where to go, but they leave and try to get as far away as possible, said Mohammed Al-Masri, a 31-year-old accountant who is sheltering with his family in a tent in Rafah. Fear, confusion, oppression, anxiety is eating away at people. On Saturday morning, Israeli warplanes dropped leaflets over parts of Rafah and Jabalia in the north, ordering people to flee as it expands its military assault. The Israeli military has said it is carrying out precise operations in specific areas of eastern Rafah, targeting Hamas, the armed group that led 7th October attack into southern Israel, but a majority of Palestinians killed in Gaza have been women and children, according to local health officials. UN Secretary-General Antonio Guterres on Sunday called for an immediate ceasefire as Israeli forces carpet-bombed Jabalia in northern Gaza, killing and wounding several Palestinians, media reports say. Israeli military analysts called Hamas' apparent resurgence in northern Gaza the result of Israel's failure to establish any alternative government there, leaving behind a vacuum that allowed for the return of an insurgency. In a statement, Hamas accused Israel of escalating its aggression against civilians all across Gaza and vowed to continue fighting. US President Joe Biden said there would be a ceasefire tomorrow if Hamas would release the hostages held in Gaza. The civil defense in Gaza said it estimates about 10,000 bodies are trapped under the rubble of destroyed buildings. The group called for more equipment to be allowed to enter Gaza to be used to retrieve the body. At least 34,971 people have been killed and more than 78,000 wounded in Israeli attacks on Gaza since 7th October. The revised death toll in Israel from Hamas' 7th October attacks stands at 1,139 with dozens of people still held captive. Israel first invaded northern Gaza after the Hamas-led 7th October attack, taking over territory and pushing south as it took over Hamas' stronghold.
But the military has yet to decisively defeat Hamas, many analysts say, and its return to Jabalia was another indicator that the war could drag on. Bureau Report, Herald TV. आंब्याचो काळ सोंपत आयला खरो, पूण विचित्र म्हणल्यार एकेपेक आंब्याचे मोल मातूय देवंक ना. आंब्याक मागणी आसा पूण मोल चड आसा देखून खावंक मेळ्ळो ना. त्या कारणाक लागून गोंयकारांक हुस्को जाला. ह्या वर्सा वातावरणात बदल जाला आनी गरमीक लागून आंब्याची पीक चड जावंक ना म्हूण शेतकी खात्याचो डायरेक्टर नेविल आफोसान सांगले. A full basket of mangoes is sold for 10,000 rupees depending on the size and quality and 700 to 800 rupees for a dozen. This is the reality of this year's mango sale as the yields are 50% less comparatively. Change in climatic conditions and temperature remains a major reason for the decline. Due to this, the trees bore flowers late and so do the fruits. हे फाटी आंब्याचे पीक कमी जालें कितें जालें मरे हे फाटी बिकॉज ऑफ क्लायमेटीक चेंजीस. क्लायमेटीक चेंजीसा लागून मरे हे फाटी खूब प्रॉब्लेम जाला. नोव्हेंबर म्हळ्यार पावस पडलो भरपूर, टेम्परेचर चेंजीस जाल्यो. जो टेम्परेचर आसूंक जाय तो आसूंक ना. फ्लावरींग डिले जालें. डिले जातकच मागीर कितें जालें, मागीर कोल्ड सिजन डिले जालें. थंडी जी आमकां डिसेंबरां पडटाली ती ह्या वर्सा डिसेंबरां थंडी पडूंक ना. ती लेट आमकां जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्याक सुमार थंडी येयली. आनी ह्या क्लायमेटीक चेंजीस लागून हे पयलीं म्हळ्यार फ्लावरींग डिले जालें. खूब डिले जालें आनी डिले जाले उपरांत फ्लावरींग पॉलिनेशन कमी जालें. टेम्परेचर वाडलो आनीक ताका लागून फ्रुटींगूय कमी जालें. आमचो इवन काजूक सुद्दां तोच प्रॉब्लेम जाला ह्या वर्सा. काजू, मँगो आनी जे अदर क्रॉप्स जे आसात तांकां. सो तें कारण हे क्लायमेटीक चेंज इज वन रिजन. हे कारण ताका अंदू काजू आनी आंबे कमी प्रमाणांत फुल्ले, लेट फुल्ले आनीक तांचें उत्पन्न कमी जालें. 50% तरी उत्पन्न कमी जाला कंपेर्ड टू लास्ट फ्यू इयर्स एवरेज. Sagun for Herald TV. GFA आजच्या अंडर 15 पयल्या डिव्हिजनाची लिगेच्या खेळान सेजा फुटबॉल अकॅडमीन डेपो स्पोर्ट्स क्लबाचेर 2-1 गोलांनी चोय चोडली. हो खेळ सोनवारा दीस फातोड्डा डॉन बॉस्को ऑरिटरीच्या फुटबॉल मैदानात जालो. In a thrilling encounter between Sesa FA and Dempo SC in the GFA Division 1 Under 15 league match, both teams skillfully showed their talent on Saturday. Mijoy's goals scored a brace for Sesa FA while Vasu Raidkar was the scorer for Dempo SC. At the end of the last whistle, Sesa FA demonstrated their prowess on the football field, securing victory in the tournament by 2-1. Ignacio for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रांत इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार
आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.